गोयाच्या खेळार पाविल्ले आसात. जोरदार ताळ्यांनी आम्ही तांकां येवकार भेटोवया. आमचे रोमट पारंपारीक वाद्यांनी तांचे फाटली 10 वर्सां जाली की ह्या भुरग्यांक तयार करता. थँक्यू सो मच. हांव सांगतालो की कशे तरेन डान्स स्पोर्ट जो आसा एक संस्था आसा ती भुरग्यांक शिकयता. फाटली 10 वर्सां जाली. सुरेश बाबान DIT जो आसा लिटल कोरियोग्राफी केल्ली. सो ताणीच कोरियोग्राफ केल्लो हो फुडलो आमचो जो डान्स आसा किंवा ताका म्हणून आमी गणेश वर्धना सादर करतात. सो आमी तयार आसात एकदम. आणि आमचे 200 अत्याधुनिक ड्रोन्स एक बऱ्यापैकी काणी रमोवपा खातीर तयार आसात. लुक अप, द शो बिगिन्स नाव. तुमच्यो ताळयो आणि व्हडल्यान ताळयो हांव अपेक्षीत करता. ह्या शोची सुरवात जाता आमच्या अभिमानान म्हणजेच आमच्या तिरंग्यान. होच तो आमच्या काळजाचो उडको, आमचो तिरंगो. जशी मी तयार करता तुमच्या ताळ्यांचो गडगड जावपाक जाय. आकार घेता आमचो तिरंगो. केसरी, धवो, पासो व आमच्या शक्तीचे आणि एकवटाचे रंग आसात. आम्ही आमच्या महान देशाक वंदन करूया. आमचो तिरंगो, आमचो अभिमान. जोरान ताळो जावपाक जाय ह्या आमच्या मळबांतल्या चित्रकाडी खातीर. आणि हे सगळे धरून हाडपा खातीर जे वावुरतात तांकां फुडली इमेज अर्पीत. वेलकम टू द लँड ऑफ सन, सँड अँड सी. पुराय संवसारात आमच्या गोंयची ओळख करून दिता गोवा टुरिझम. अथांग अशा दर्यावेळा सावन ते पाकिस्तान दोंगरा मेरेन सत्रें आसा आमच्या माणकुल्या गोंयांत. आणि तेच खातीर दर एकलो गोंयाक स्वर्ग म्हणून पळयता. आमच्या गोंयचो जादू आमी अणभवया. तुमच्यो ताळ्यांचो आवाज म्हाका येत रावपाक जाय. आणि त्या सुवातेर तुमी जमल्यात ती रात सुंदर आसा. मालगोवा समर फेस्ट 2026. आयची रात उत्सवाची रात. नक्षत्रांच्या सावळेत संगीत, संस्कृती आणि उमेदीचो हो सुवाळो परदेश फावटी समेत जनतेक मुरगांव समर फेस्ट 2026 हातूंत येवकार. तुमच्या ताळ्यांचो गजर गावनी. आणि आता जे व्यक्तिमत्व जे आमकां वाट दाखयता. आमी आमच्या राज्याचे मुखेलमंत्री मानाजी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो सन्मान करतात. हो भव्य 2 दिसांचो सुवाळो तांच्या सक्रीय पाठिंब्या खातीर आनी दूरदृश्टी खातीर शक्य जाला. गोंयाक एक उज्ज्वल आणि यशस्वी भविष्य घडीत घडले खातीर धन्यवाद सर. तुमच्या ताळ्यांचा आवाज येत रावपाक जाय. आमचे गोंय सबंद संवसार मेरेन पावपाक जाय. हे काम करतात आमचे पर्यटन मंत्री माननीय श्री रोहन खंवटेजी हांकां आमचो सलाम. तांच्या नवनवीन कल्पनां खातीर आनी प्रयत्नां खातीर आयज संवसारीक पातळीचेर एक बऱ्यापैकी पर्यटन स्थळ म्हणून गोंयची वळख जाल्या. तुमच्यो ताळयो येत रावपाक जाय. आणि सगळ्यात पयलीं आमी गोवा पर्यटन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नायक जी हांकां धन्यवाद म्हणुया कारण तांणी हे फेस्टिवल मूळ गोवांत हाडलें. सर तुमचें स्वागत. आमच्या राज्याचे सौंदर्य आणि परंपरा जपिल्ले खातीर आणि तातूंत भर घातिल्ले खातीर तुमच्या फुडारपणाचे आमी आभारी आसात. केदार नायक जी, थँक्यू सो मच सर.
सगळ्यांचो गटगट व्हडलो जावपाक जाय. मुरगांव विधानसभा मतदारसंघाचे आमदार डायनेमिक अँड रिझल्ट ओरिएंटेड एमएलए ऑफ गोवा संकल्प आमोणकरजी हांकां आमी विशेष धन्यवाद दितात, कारण तांच्याच अथक परिश्रमाक लागून हे फेस्टिवल मुरगांवांत जाता. संकल्प हांव सदांच म्हणटात, लेट अस बिल्ड मुरगांव टुगेदर हो तांचो मंत्र. ह्या मंत्राक साकार करपा खातीर आमी तांकां तेंको आनी हातभार लावया. आनी आतां हे आमचे सामके काळजा लागींचें वर पळयात. आमच्या माणकुल्या गोंयकारांचो आकार घेता. आमचे गोंय आकारान ल्हान असले तरी आमच्या गोंयचे आणि गोंयकारांचे काळीज मोठे आसा. हे गोंय हे आमचे घर. आमच्या गोंया खातीर ताळगांव व्हडल्यान. आनी आतां मळबान तो आकार घेता जंय आमी आसात. हो आयच्या ह्या सुवाळ्याचो केंद्रबिंदू मुरगांव आकार घेता. ऐतिहासीक बंदर आणि जिती मनशांची ही भूंय आमकां सगळ्यांक आमच्या मुरगांवचो अभिमान आसा. हो आकार तुमच्या दारांचो गडगड जावन कारण ह्या सुवातेर आसात. वी आर हियर रायट नाव. आमच्या मातृभूमीक एक आदरांजली. आमकां जिवन दिवपी माती आणि आमकां जोडून दवरपी हो मंत्र आणि हो आसा वंदे मातरम. तर मोठ्या आवाजान आमचे भारत माते खातीर व्हडल्यान म्हणुया वंदे वंदे वंदे. गोंयच्या दर्यादेगे सावन पुराय भारत पर्यंत दर एकल्या खातीर आमच्या देशांतल्या दर एका भोग्या खातीर आनी आमच्या देशाक म्हणुया आमी जय हिंद जय हिंद जय हिंद. हो आवाज आमच्या काळजांतल्यान येवपाक जाय. आमकां आमच्या इतिहासाचो आनी शांतीप्रिय जिणेचो अभिमान आसा. तर आमी आमच्या गोंयच्या संस्कृतायेचो आनी परंपरेचो उत्सव साजरो करुया. आमच्या गोंय राज्याचो जय जयकार करुया. जय गोंय. व्हडल्यान आवाज गावनी जय गोंय जय गोंय. आमच्या देशाची आमच्या राज्याची प्रगती जाय जावची हेच मागुया आमी. आता मळबांतली चित्रकारी थांबतली. उजवाड पालवतलो. देवांचो असो देव हो भगवान श्री शिवशंकर. तशेंच ताका दुसरें नांव भोलेनाथूय आसा, जो बेगीन प्रसन्न जावपी रोखडोच. तर ताचेर आधारीत असो सुंदरसो कोमनेस श्री केदारबाब नायक. तशेंच थँक्यू सर. साजिद शेख मुखार सरचे भोवमान जाता हांगा. साजिद शेख. समीर खान तयार आहात तुम्ही. संजय परब तुम्ही तयार आहात.
समीर खान तुम्ही तयार राहू. प्रवीण परब. प्रत्येक सेवा ही जनतेक भोव उपकारी आसा, भोव मदत जाता. तशेंच मोटरसायकल टॅक्सी असोसिएशनाचे हे चेअरमॅन जाणी जनतेक लोकांक बऱ्यात बरी सेवा दिली आणि तांच्या सुस्वभावी अशा वागण्याक लागून लोकांमदी ते फामाद आसा. श्री बाबू आसोलकर. फुडले सत्कार मूर्ती काळो जावपाक जाय. नक्षत्र म्हळ्यारूच मळबात जे सदांच चमकता ते नक्षत्र. अशेंच तुजी कीर्ती उज्वल जावची आणि तूं बरेंच बरें काम करत रावचें. तुज्या धाडसाची खऱ्यांनीच तोखणाय करता आमी. मार्मुगांव समर फेस्ट 2026 गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनान आयोजित केल्या या कार्यक्रमात आमचे बरोबर आसा आमचो खासदार भारतीय जनता पार्टीचो पयलींचो अध्यक्ष बाब सदानंद तानावडे, आमचो NRI कमिशनर आणि माजी दक्षिण गोंयचो खासदार बाब नरेंद्र सावयकर, GTDCचो चेअरमॅन आणि म्हजो विधानसभेचो सहकारी बाब केदार नायक, म्हजो विधानसभेचो दुसरो सहकारी आनी तुमचो लाडको आमदार बाब शंकर आमोणकर, आमचे काउन्सिलर बाब जयंत जाधव, दीपक नाईक, आमचो पार्टीचो ऑफिसर बाब जयंत जाधव, आरोलकर, MD GTDCचो दीपक नार्वेकर, संकल्पाची घरकान काउन्सिलर श्रद्धा, बाकीचे सगळे काउन्सिलर्स हांगा हजर आशिल्ले सगळे माझ्या मोगाळ भावना आनी भयणी. केदारान सांगला त्या भशेन संकल्पान पुढाकार घेऊन आपल्या मतदारसंघाच्या लोकां खातीर हो फेस्टिवल हांगा आयोजित केला म्हणून हांव ताच्या उर्वरित ताका परबी दिता. पावसान सुद्दां आपली उपस्थिती लायली. पावसान सांगलें कांय भिनाका, आपलो सपोर्ट तुका आसा, भिवपाची गरज ना. उदर प्रमोद सावंत सांगलो त्या भशेन एक सिग्नल दिलो पावसान. ताणें हांगा फेस्टिवला भितर एक बरें काम केलें. आणि सगळे लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपांक एनकरेज केल्या. काउंटर सगळे लोकल सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे घाल्या. म्हणजे खावपाक सुद्दां आमकां लोक घरा कडेन करता पळय त्या भशेची व्यवस्था आज ताणें केल्या. हांव संकल्पाचें अभिनंदन करता की जो मनीस लोकां खातीर काम करता लोक तेका विसरना केन्ना. लोक सदांच ताच्या वांगडा उबे रावता आनी म्हणून म्हाका खात्री आसा की तुमी सगळे संकल्पा बरोबर रावतले. हांव केदाराचें अभिनंदन करता की केदारान पुढाकार घेऊन खूप कडेन फेस्टिवल आज ह्या वेळार कोलम्या एक मोठो फेस्टिवल चालला आणि अशेच फेस्टिवल फाटीं मडगांव जाल्लो. खूप कडेन हे फेस्टिवल केल्या. लोकांचो बरो पाठिंबो मेळटा आनी तातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एक्टिविटीज मेळटा, सेल्फ हेल्प ग्रुपाक कितें उलाढाल जाता, बिझनेस मेळटा. ही अत्यंत आनंदाची गजाल. हांव केदार नायक, ताचे मंत्री रोहन ढोबळे आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचेंय अभिनंदन करता की तांणी दिल्ल्या सगळ्या एफर्टांतल्यान, तांणी केल्ल्या एफर्टांतल्यान, दिल्ल्या सहकार्यांतल्यान GTDC हे कार्यक्रम करता आणि मोठ्या संख्येन तुम्ही आज हांगा हजर आसा म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि परत एकदा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. थँक्यू व्हेरी मच सर. महामंडळाचे अध्यक्ष केदार नाईक, तुमचे सगळ्यांचे लाडके आमदार संकल्पा आमोणकर, NRI कमिशनर आणि आदले दक्षिण गोंयचे खासदार ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकर, कॉर्पोरेशनचे अध्यक्ष आरोलकर, जनरल मॅनेजर दीपक नार्वेकर, दीपक नाईक, जयंत जाधव, बाकी सगळे मानेस आणि बऱ्या तरेन सूत्रसंचालन करपी बाय सिद्धी आणि तुम्ही सगळे उपस्थित सगळे पत्रकार, मोठ्या संख्येन मुरगांव आणि सराउंडिंग भागातल्या सगळ्या भावांनी भयणांनो, सगळ्यात पयलीं हांव आमचे GTDCचे चेअरमॅन बाब केदार नायक हांकां धन्यवाद दिता. कारण तांच्यांनी हो कार्यक्रम उत्तर गोंयांत आशिल्लो पण ज्या तरेन तुमचो आमदार संकल्प आमोणकर हांच्यांनी प्रयत्न केलो आनी ताणें रिक्वेस्ट केलो की हांगा हाडूं जाय. आनी ज्या तरेन आमी आज पळयतात माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसत, आमचे टुरिझम मंत्री रोहन बाब खंवटे आसत आनी आमचो केदार बाब नायक, हे व्हडले फेस्टिवल हे केवळ पणजे न दवरता गोंया भरल्या वेगवेगळ्या भागां भितर
आता त्यांनी जसं सांगले मडगाव कार्यक्रम आसा, बाणवली चालू आसा आणि तशा पद्दतीचो 2 दिसांचो कार्यक्रम हो हांगा दवरला. हाच्या भितर हे सगळे करता आसतना हांगासरले लोकल जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा ह्या सगळ्यांक लागून हांगा स्टॉलाय दवरिल्लीं आसा. आणि हांव म्हणटा की आज आता म्हाका दिपक गेलो हांगा सांगून गेलो की वास्को पावस पडटा. आता आमचे मंत्री म्हणटाले की मडगांव पावस पडटा, पण देवूळ एक वेळार बरें काम करता तें कृपा दवरता. त्यामुळे आज ह्या प्रांगणा भितर पावस ना, कारण संकल्प बामणकर हे बरें काम करता हे सगळ्या निसर्गाकूय दिसून आयिल्लें आसा. आणि त्यामुळे एखादें काम जेन्ना करपाक जाय त्या वेळाचेर तें बरोबर आसा की चूक आसा हें न्हू पळयना, पण म्हज्या मतदारसंघातल्या लोकांक लागून जर कितें करपाक जाय कोण आपल्याक कितें म्हणटा तें ताका पडलेलें आसना, पण लोकां फाटल्यान ठामपणान उबो रावपी असो तो आमदार आसा. आणि आज आमी ज्या तरेन पळयतले आमी वेगवेगळ्या ह्या मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या फिल्डांतल्या बऱ्याच जाणांचे हांवें सन्मान केले. सामाजीक क्षेत्रांत आसत, कोणी तरी एखादें धाडस करून आनी एखादो प्रयत्न करून चोरांक धरले आसत, असे विविध असे वेगवेगळे आसात. स्पोर्ट्समॅन आसले, ह्या सगळ्यांचो हांवें सन्मान केलो. आणि त्यामुळे हे सगळे करता आसतना सगळे बरोबर घेवन कशें वचप हे संकल्प बामणकरांक बऱ्या तरेन समजता. आणि म्हणून ज्या तरेचो आज हांगा फेस्टिवल म्हाका दिसता पयल्या वेळार फेस्टिवल हांगा जाता. हाच्या पयलीं केन्ना अशा पद्दतीचे फेस्टिवल हांगा जावनाशिल्ले. आणि त्यामुळे ह्या फेस्टिवलाक तुमचो सगळ्यांचे सहकार्य, कारण तुम्ही सगळ्यांची उपस्थिती ही हांगा आसा. आणि त्यामुळे ह्या सगळ्या हातूंतल्यान सेल्फ हेल्प ग्रूप आसत तांकां कितें तरी मदत मेळपाक जाय. ह्या मतदारसंघातले जे काही लोक आसात तांकांच गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या माध्यमांतल्यान एखादें रिकॉग्निशन मेळूं जाय. बऱ्याच जणांचे वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान सन्मान जाले आसतले, पण एखादें रिकॉग्निशन एखादें मेळटा गव्हर्नमेंटाच्या माध्यमांतल्यान एखादो सन्मान जाता तो वेगळ्या पद्दतीचो सन्मान आसा. आणि म्हणून हांव सगळ्याक ज्यांचो सन्मान जालो त्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता, कारण ताका एक रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. वेगवेगळे बरोबरपासून सिद्धी म्हणटा हांगासर आनी उदय दोगांय जाणां ज्या तरेन हांगा सांगतालीं की गोंयचे वेगवेगळे आसात, कारण आमी गोंया भायर वचूंक जाय अशें न्हय, गोंया भितर सुद्दां बऱ्या तरेचो कल्चर आसा. नॉर्थ इस्टाचोय हांगा तेंचो परफॉर्मन्स पळयलो. आणि हे सगळें करता आसतना आमच्या भुरग्यांची एक कला जी आसा तेंचें टॅलंट जें आसा हे टॅलंट दाखोवपाची एक संद आसा. आनी म्हणून हांव चड वेळ घेता. बरें एकदा बाब केदार नायकाचे धन्यवाद दिता. आमचो संकल्प बामणकर हांचें अभिनंदन करता, कारण तांच्यांनी हो कार्यक्रम हांगा हाडलो आणि आमी धन्यवाद दिता, भाग्यवान समजता, कारण बऱ्याच जाणांचे सन्मान आमच्या हस्ते करपाक मेळ्ळे. आणि म्हणून हांव तांकां धन्यवाद म्हणटा आणि म्हजें उलोवप थांबयता. देव बरें. ETDC आयोजित मार्मोगोवा फेस्ट 2026 ह्या इनॉग्रल फंक्शनाक सगळ्यांकून पयलीं तुमकां सगळ्यांक वेलकम करता. ह्या इनॉग्रल फंक्शनाक आमच्या मदीं मानसी हाजीर आसात. ऑनरेबल PWD मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत, आमचे राज्यसभा मेंबर श्री सदानंद शेख तानावडे, NRI कमिशनर नरेंद्र भाई, तुमचे लाडके मार्मोगांवचे आमदार तशेंच सिगरेट कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन संकल्प बामणकर, माझे मित्र काउन्सिलर दीपक नाईक, माझे MD आरोलकर, कुलदीप आरोलकर, तसेच ETDCचे सगळे पदाधिकारी आणि मंचाचेर हाजीर आशिल्ले सगळे मानेस्त, सगळ्यांक आयच्या फेस्टिवलाक वेलकम करता. मार्मोगोवा फेस्ट 2026 म्हाका दिसता ही संकल्पना जी आसा ही संकल्पनाच केलेली. सांगपाचें म्हणल्यार सुरवातेक हो इव्हेंट जो आसा आमी हांगा प्लॅन करूंक नाशिल्लो, हो नॉर्थ गोवन आशिल्लो, पूण ज्या तरेन संकल्प आमच्या MD कडेन कुलदीपा कडेन म्हाजे कडेन कंटिन्युअसली फाटल्यान चललो की आमच्या लोकांक लागून मार्मोगोवा व्हडले इव्हेंट जायना आनी मार्मोगोवाच्या लोकांक आनी कल्चरल्सीक लागून हो जिद्दीन सामको आमकां जाय म्हणजे जाय म्हणून. आनी म्हाका ताका नांव म्हणपाक मेळूंक ना, कित्याक MD ताका नांव म्हणपाक मेळूंक ना. आनी आयज तुमी पळयलो आसतलो की बरो इव्हेंट आनी त्या लोक संख्या तुमच्या हांगा आयल्या. म्हाका दिसता खरेंच उत्साहान तुमी हांगा सगळ्या ह्या फंक्शनाक वेलकम करपाक तुमी सगळे हांगा आयिल्ले आसा. ETDC जेन्ना आमी विचार करता आनी जेन्ना आमी म्हणटा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आनी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टर रोहन खंवटे यांचे जे संकल्पना आसा की गोवा बियॉन्ड बिचीस, म्हणजे बिचीच्या भायर सुद्दां जे आसा ट्युरिस्ट पावपाक जाय. आनी ट्रेडिशनली जेन्ना भायरच्यान ट्युरिस्ट येताले तेन्ना फक्त आमकां बिचां कडेन दिसताले, जावं ते बागा फालागोड आसूं, ह्या सायडीन म्हणजे कोलवा आसूं, बोगमोलो आसूं. पूण आतां म्हाका दिसता आमी डिसेंट्रलायज करपाचें जो आमी निर्णय घेतलेलो आसा आनी पुराय गोंयांत ट्युरिस्ट
आनी टुरिजम वाडचें आनी ऑल रावंड द इयर म्हणजे खंयच्या सिजननी पयलीं कितें जातालें सुट्यो आसा तेन्ना टुरिस्ट येताले पूण आतां आमी हे जो कॉन्सेप्ट आशिल्लो तोडून ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट सगळ्या तालुक्यांनी आमी आमचो इव्हेंट करूंक सोदता आनी टुरिजम जे आसा सगळे क्षेत्रांत व्हरपाक सोदता आनी तेकाच लागून आयज मार्मोगांव तालुक्यांत एक बऱ्यांतलो बरो इव्हेंट तुमकां पळोवपाक मेळटलो. फुडें वता आसतना जेन्ना आमी टुरिजम ही आमची गोंयची इकॉनॉमी म्हणटात तेन्ना बऱ्यांत बरें प्रोग्राम जावन चडांत चड ट्युरिस्ट आकर्शीत जावचे आनी आमची गोंयची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग जावची ही आमची संकल्पना आसा आनी तेका लागून आमी सगळे इव्हेंट जे आसा ते ट्युरिस्टांक आमी आकर्शीत करपाक लागून हाडटात. आमी आयज पयला आसतले की आमचे लोकल सगळे लोक आसा ते जालेच तेच्या बरोबर ट्युरिस्ट आनी लोकल लोक सगळे एकठांय जावन आमच्या ह्या असल्या फंक्शनाक येतात. आयज हो इव्हेंट न्ही जाल्यार स्पिरीट ऑफ गोवा टूर चालू आसा. हेच्या पयलीं मातशे पयलीं आमी ऑनरेबल दिगंबर कामोदेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी एक इव्हेंट मोटर गोल म्हणून जे मोटरसायकल रेस आसली तो इव्हेंट आमी आतां इव्हेंट आमी इनॉग्रेट करून आयिल्ले आसा. सो हे सगळे इव्हेंट आमी करता कित्याक आमचो चडांत चड फुटफॉल जो ट्युरिस्टांचो आसूं वो गोंया कडेन येवं आनी गोंयची इकॉनॉमी स्ट्रॉंग जावं म्हणून हांव आयज तुमी सगळे सायडीच्यान तुमच्या दोनी वाटेंतल्यान जे स्टॉल्स पळयतात हे स्टॉल्स एक्चुली थोड्या तुमकां थोड्या भायर घेवपाचे आशिल्ले पूण संकल्पाची जी म्हाजे कडेन रिक्वेस्ट आशिल्ली की हे सगळे स्टॉल जे आसा हे आमच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक मेळों जे करून आमचे जे बायलां मनीस आसा आमी म्हणटा वुमन सशक्तीकरण बायलांचें आमी सशक्तीकरण करपाक जाय वुमन एम्पावरमेंट तेन्ना आमच्या स्थायीक लोकांक हे सगळे मेळचे आनी तेजो रिक्वेस्ट जो आसा आमी पुराय केलेलो आसा म्हणजे डिपार्टमेंटान म्हणजे डिरेक्शन कॉर्पोरेशनान पुराय केलेलो आसा ही सगळी स्टॉलां जी आसा ही तुमकां दितली. ही फक्त स्टॉलां न्ही तेन्ना अशे इव्हेंट जाता तुमी ह्या वाठारांतले सगळे खंयची गॅस्ट हावजां आसूं खंयचो ट्युरिस्ट टॅक्सीवालो आसूं मोटरसायकलवालो आसूं तेकाय फायदो जाता म्हणजे बारीक बिझनसमॅन तेकाय ह्या इव्हेंटाचो अशें व्हडले इव्हेंट जाता तो फायदो जाता. आनी म्हाका दिसता तेका लागून अशे इव्हेंट सगळ्या तालुक्यांनी जावपाची गरज आसा सगळ्या गांवांनी जावपाची गरज आसा. तेका लागून हो इव्हेंट आज तुमी तुमच्या फुड्यान मार्मोगांवान पळयता. म्हाजें एकूच तुमचे कडेन रिक्वेस्ट की संकल्प ज्या तरेन म्हाज्या फाटल्यान लागलेलो फक्त तुमच्या सगळ्यांच्या प्रेमाक लागून तुमच्या सगळ्यांच्या म्हणजे आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बरो इव्हेंट जावचो. आतां मे म्हयन्याच्यो हॉलिडे म्हणजे एप्रील मे म्हयन्यात वेकेशन आसता आनी ह्या वेकेशनाच्या टायमार सगळ्या फॅमिलीन भुरग्यांक ह्या इव्हेंटाक घेवन हेचो आस्वाद घेवन हांगा कितलेशेच इव्हेंट जातले हांगा लोकल आर्टिस्ट आसतले हांगा आमचे बॉलिवूडाक कोण कोण सिंगर आसा ते येतले तुमी पयला आसतले ढोल ताशे पयला आसतले आनी कितलेशेच हांगा तरेतरेचे आर्टिस्ट पयले आसतले. सो तेका लागून आयज म्हाका खोशी दिसता की एवरी टायम आमी म्हणटा इव्हेंट जाता तेन्ना गोंयच्या भायले आर्टिस्ट हाडटा म्हणून फर्स्ट टायम असो जालेलें आसा. मार्मोगांवा फेस्ट 2026 तुमकां मॅक्सिमम आयज आनी फाल्यां 25 आनी 26 ह्या दोनूय तारखेक गोंयकार आर्टिस्ट मॅक्सिमम दिसतले आनी गोंयकारांक आमी ऑपॉर्च्युनिटी ह्या फेस्टिवलाक सगळ्यांत चड दिलेली आसा. दोन तुका हांव काबार तुमकां इतलेंच म्हणीन की ज्या जो मोग संकल्पाक तुमचे दाखयता तोच मोग तुमी संकल्पाचेर दाखोवपाची गरज आसा. हो इव्हेंट आसा हो इव्हेंट तेणें फक्त आनी फक्त तुमच्या लोकांक लागून हाडला ट्युरिस्ट आमकां जायच तेच्या बरोबर मार्मोगांवचे जे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक हांगा येवन फॅमिली वांगडा एक 2 दिसांचे एन्जॉयमेंट करतले एक 2 दिसांचो तांकां वेकेशन मेळटलें एक फॅमिली म्हणून जे दर दिसा ते कामाचे भायर येवन कितें तरी एक बरो इव्हेंट जावचो ताका म्हणजे फॅमिलीक भायर येवन कितें तरी आकर्शीत जालें जावचें इव्हेंट एक सेलिब्रेट करूंक मेळचो तेका लागून ताणें हाडलेलो आसा. इतल्याच मागीर तुमचे कडेन सगळे कडेन जो प्रेम संकल्प तुमचेर दाखयता तोय प्रेम तुमी संकल्पाक 2027च्या इलेक्शनान फुडल्या 26 इलेक्शनान दाखोवपाची गरज आसा. म्हाका खात्री आसा ज्या तरेन संकल्प काँग्रेसाक काम करता तुमकां सगळ्यांक लागून तशेंच ह्या प्लॅनाक तुमी फुडल्या इलेक्शनाक संकल्पाक व्हडल्या संख्येन मोठ्या संख्येन जिमान हाडटले म्हणून हांव इतलें सांगता तुमकां आनी एकदां आयच्या आनी फाल्यांच्या दिसाचे इव्हेंटाचो बरे तरेन सेलिब्रेशन तुमचे कडेन जावचें हें मागता आनी म्हाजी 2 काबार करता. थँक्यू. देव बरें. व सदांच संकल्पा फाटल्यान आसचो ह्या समयाचेर मागता हे फेस्टिवल घडोवन हाडले म्हूण संकल्पाक त्या मना काळजांतल्यान एका परबी भेटीत आनी विचार उतर समेताच सगळ्यांक देव बरें. आमच्या मदीं आमचे मुखेल सोयरे म्हणून आमचे राज्यसभाचे खासदार तशेंच आमचे गोवा प्रदेश भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आदले सर सदानंद शेठ तनावडे तशेंच आमचे आदले खासदार सर आनी NRIचे चेअरमॅन ॲडव्होकेट नरेंद्र सावेकर सर
तशेंच आमचे गोवा डेव्हलपमेंट टुरिझम कॉर्पोरेशनाचे MD माझे मित्र बाब कुलदीप आरोलकर, सगळे त्यांचे वांगडी बाब दीपक नार्वेकर आणि बाकीचे सगळे त्यांचे वांगडी, तसेच माचेर उपस्थित असलेले आमचे आदले चेअरपर्सन काउन्सिलर बाब दीपक नाईक, आमचे मुरगावचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रभारी बाब संतोष केरकर, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर माझे मित्र बाब प्रसाद प्रभू गावकर, तसेच मागचे बाकीचे सगळे आमचे मानेस उपस्थित आसा. हांगा फुडल्यान माझ्या बसलेले सगळे आमचे सत्कार मूर्ती ज्यांचो आयज सत्कार आमच्या गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या थ्रू जावपाचो आसा. आनी सगळे माझे वांगडी आयज खूब खुशी भोगता, कित्याक आयज खंय तरी देवान म्हाका ताकद दिली आनी आमच्या मुरगांवा भितर हो फर्स्ट टायम म्हणटा हांव, कित्याक जाल्यार हो हिस्ट्री जाल्लेली आसा. केन्नाच आमच्या मुर्मो गोवान केन्नाच कसलो फेस्टिवल इव्हेंट म्हणटा तो जावना. हो पयले फावट जाता आनी तो बीन आमच्या सड्या भागाचेर जाता आनी तो बीन आमच्या रोज सर्कल ग्राउंडाचेर जाता. तेज्या लागून हांव आमचे गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र बाब केदार नाईक, जो आनी थोड्याच वेळान हांगा पावतलो, ताका खूब खूब मना काळजांसून धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेज्या आदाराचेर आयज हांव हो प्रोग्राम हांगा हाडूंक शकलो. आनी त्याच प्रमाणे आख्खी आमची टुरिझमाची टीम जी हांगा उपस्थित आसा तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी खूब खूब सपोर्ट केलो आमकां. आनी मुद्दाम हांव तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, प्रोग्राम निकतो सुरू जाल्लो आसा, मेन जे एट्रॅक्शन आसा ते उरलेले आसा. मेन म्हणटा तो हांव तुमकां सदांच सांगतालो, जो ड्रोन शो आमचो ऑलमोस्ट तयार जाल्लो आसा, जो केन्नाच म्हणजे एकदाच तो पणजे जाल्लो आनी केन्नाच तो आनी गोंया भितर खंयच जावन नासलो. तो फर्स्ट टायम आमच्या मुरगांवा भितर जाता. तेजो सगळ्यांनी म्हाका दिसता लाभ घेवपाची गरज आसा, कित्याक बरो शो जावपाचो आसा. तेज्याच वांगडा बाकीचे खुबशे शो जावपाचे आसा. त्या उपरांत म्हाका शूट अंडो जावपाचे आसा. मागीर आमची मेन जी सिंगर प्लेबॅक सिंगर आसा हेमा सरदेसाय, ती आमकां हांगा परफॉर्मन्स दितले अलॉंग वीथ रॉकर्स बँड. सो अशे खुबशे प्रोग्राम जावपाचे आसा. खूब आनंद दिसता, कित्याक आयज जे आख्खे आमचे मुर्मगांवचे लोक तुमचे इतले व्हड संख्येन तुमी हांगा उपस्थित रावले आनी हो प्रोग्राम एक ग्रँड सक्सेस करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी जो म्हाका हातभार लायलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे म्हाका आमचे गोवा टुरिझम कॉर्पोरेशना कडून खूब सपोर्ट मेळ्ळो आसा. मुद्दाम हांव सांगपाक सोदता, ही जी स्टॉल लायला आमी 14 स्टॉल्स आसा. आयज आमी ज्या बाकीच्या इव्हेंटाक पळयता जाल्यार स्टॉल्स म्हणटा ती सदांच ते कोणाक तरी घालपाक दिता आनी विकते दिता ते, बट हांगा आमच्या मुर्मगांव भितर तेंच्यांनी म्हाज्या रिक्वेस्टाचेर आयज सगळी जी स्टॉल्स हांगा आसा 14 स्टॉल ती सगळी आमी महिला ग्रुपाक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दिल्लेले आसा. आनी तेंच्यांनी आपले डिफरंट जे वरायटीज आसा ते हांगा दवरलेले आसा. सगळ्यांनी तेजोय लाभ घेवचो. भुरग्यांक लागून गेम्स दवरलेले आसा थंयसर. फाटल्यान आमी वचत आमचो फाल्यांवू कार्यक्रम आसतलो. फाल्यांवू मेन खुबशे आमचे प्रोग्राम आसतले. तेज्या लागून आनी फाल्यां मेन एट्रॅक्शन जे आसा आमी LED प्रोग्राम म्हणून आसा तो आसा, बरो परफॉर्मन्स आसा. तेज्या उपरांत आमचो बॉलिवूड सिंगर आनी वॉयस ऑफ अमिताभ बच्चन म्हणटा तो सुदेश भोसलेचो प्रोग्राम आसा. सगळ्यांनी परत हांव सगळ्यांक इन्वायट करता, फाल्यां तेंच्यांनी येवचे. चड टायम घेयनासतना हांव मागता आमच्या सगळ्या मानेस्ताक जे तुमी हांगा उपस्थित राहिलो, जो मान सन्मान आयज आमकां दिल्लो आसा. आमच्या मदीं मुद्दाम आयज हाजीर आसा आमचो राज्यसभेचो खासदार सर सदानंद शेट तानावडे, आमचो NRI कमिशनर चेअरमॅन ॲडव्होकेट नरेंद्र सावेकर आनी आमचे टुरिझमाचे सगळे वांगडी. मुद्दाम ते आमच्या मुर्मा गोवान येयले. तुमकां सगळ्यांक संबोधीत तुमचो चड टायम घेयना, कित्याक आमचे थोडे फेलिसिटेशन आसा तांकां फेलिसिटेशन करपाक हांव सराच्या हातीनसून करपाक सोदता. तेज्या लागून परत एकदां तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा आनी परत एकदां सगळ्यांक जय हिंद जय गोवा.